Like, subscribe, and get notified. Taxi operators expressed concerns over the touting business that begins around 7 p.m. and continues until morning, significantly impacting their livelihood. Around 300 operators gathered at the police station to demand an assurance to curb this illegal activity. The operators also alleged that the touts are involved in alcohol and drug abuse, creating an atmosphere of fear and anxiety among the local taxi community. आयज आमचे 350 लोक आमी स्पेशली एक एश्युरन्स घेवपा खातीर आमी पुलीस स्टेशनाचेर एअरपोर्ट पुलीस स्टेशनाचेर आयिल्ले. म्हणजे आमी आयले कित्याक पोट तिडकीन आयिल्ले आसा. म्हाका दिसता 10 काय 15 फावटी तरी आमी पुलीस स्टेशनाचेर येवन तांकां लेटरां दिवन तांकां सांगून पळयलें. आमी इतलेच खातीर आयिल्ले आसा की जे टाउट्स आसा पळय हे आमकां आमचें जिणें मुश्कील केल्लें आसा तांच्यांनी. म्हणजे आमकां एक तर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पयलींच्या भशेन बिझनस ना हांगासर. आमकां पयलीं 3 तरी मेळटाली जावं 4 तरी मेळटाली. आयज आमचे एक मेळपाक मुश्कील जाल्लेलें आसा. आनी तुमकां सांगता की आयज जर तांकां जर भाडें मेळना ते म्हणजे तेंचे जिवन मरणाचो प्रश्न आसा. आनी ह्या पोट तिडकीन सगळे जाण आयज आयिल्ले आसा की आमकां आयज एश्युरन्स जाय म्हणल्यार जाय. तुमकां सांगता की हे टाउट्स म्हणटा पळय टाउट्स आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आख्या गोंयभर टाउट्स आसा. पूण ह्या हांगासर टाउट्स कसले ताका आमी स्पेशली नांव दवरलेलें हायजॅकर. हायजॅकर म्हळ्यार हे भाडी हायजॅक करता. म्हणजे जे कायदेशीर आमचो जो कावंटर आसा तो येलो ब्लॅक कावंटर प्रीपेड कावंटर आसा. म्हणजे आमी ते गव्हर्मेंटाक GST फारीक करता, आमी रॉयल्टी फारीक करता, आमी टोल दिता, आमी पार्किंग दिता, आमी सगळें दिता. आनी म्हणजे सारके वेवस्थीत सारके डिसेंट आनी ते गळ्यान बॅज बी घालून सगळे जाण असतात. इतलें करूनय परत परत आमकां पुलीस स्टेशनाचेर पुलिसां कडेन येवन सांगचें पडटा की मातशे ते टाउट्स येयले तांकां धांवडा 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 म्हणून. हांव तुमकां इतलें सांगता आनी माननीय आमच्या CMाकूय सांगता की आमकां खबर ना. परत सांगता हे बांगलादेशी रोहिंग्या काय कोण ते खबर ना. असले लोक हांगासर येयलेले आसा. आनी तेंच्या भितून कितें आसा तेंचे गाडयोय ना काय ना भायल्या भायर येता. एक गाडयेचें भाडें घेता दुसऱ्यांक घेता कमिशनाचेर ते चलता. ते मागीर ड्रग्स चलता मागीर ते अल्कोहोलिजम चलता सगळें चलता हांगासर. PN कितें अश्युरन्स दिला तुमकां? PN सांगला की आपूण आपलो फोन जावं आपूण एक्सेस टोटल आसा. PN सांगला एनी टायम तुमचें कितें आसात जाल्यार तुमी येयात आनी जे तुमी ग्रिवेन्सीस आपल्या कडेन मांडलेले आसा हे फुलफील करपाचो प्रयत्न आपूण करतलो. आनी तुमी जे कितें सांगलेलें आसा कितें क्वेरीज दिलेले आसा ते आपूण सगळें करतलो म्हणून सांगलेलें आसा. आणि आता ह्या दिसांनी जसो जसो धंदो मातसो वाडटा परत टावटींग वाडपाक लागले. आनी आतां सद्याच्या पोजिशनार आमकां धंदो ना. 2 नाल्यार 1 ट्रीप जाता ते बी बरें सकाळसून सकाळी मनीस येयलो सांजचो सुट्टा हांगासर. आनी आतां सांजच्या टायमाचेर जे टावटींग जाता पळय सांजचे 7च्या उपरांत 7 ते अर्ली मॉर्निंग हे टावटींग इतलें अशें वायट दिसून ना की ते लोक टावटींग करपाक येता पळय ते सारके कसले धुंदे आसता ते खबर ना. सोरो पिवन गांजा ते मनीस इतले डेंजर आसा की ते कोणाक मारपाक शकता जिते. आनी हे ताबडतोब बंद जावपाक जाय म्हणून आमी PIक मेळपाक येयल्ले.